हांचे जे फाल्यां समज टॅक्सीचें कितें समज स्टँडाचें बी हें केलें, आमचे कडेन प्रूफ आसा. टोटल नंबर ऑफ केसीस आमचे कडेन असो बंच जाल्लो आसा. आनी हें समज जर आमी घेवन समज लिगल एक्शन घेतलें तर तांचे पयलीं स्टँड वतलें. तर ताणें पयलीं विचार करपाक जाय की बाबा तुमकां हें समज जर कंटिन्यू करपा आसल्यार जाल्यार गोवा मायल्स हातूंत भितर इनवॉल्व जातलो आनी लिगल एक्शन घेवन तुमचेर हें सगळें सगळें तुमचे जितले स्टँड आसा ते बंद करतले आनी ताजी कारणीभूत सगळें तुमीच आसतले. आमकां फाल्यां ब्लेम करनाकात. हें जें कितें चल्लां तें बेगीच्या बेगीन तुमी स्टॉप करात. आमी ऑलरेडी सीएमा कडेन उलयल्ले आसा आनी आमी सीएमाक इन्फॉर्म केल्लें आसा की अशें अशें घडपाक लागलां, पूण ह्या 2-4 दिसां भितर चडच घडपाक लागलां. बेश्टेच सांगप की बाबा तांकां सांगिल्लें हॉटेला वयल्यान उबार नाका, सिटीन गेल्या अरे सीएमान सांगिल्लें सिटींतल्यान उबार नाका, रेल्वे स्टेशनार गेल्या अरे सीएमान सांगिल्लें रेल्वे स्टेशनार. सीएमाचो खंयचोच असो स्टेटमेंट ना. आनी हांव खरें सांगता तुमकां की गोवा मायल्साचे जे ड्रायवर्स आसा, तुमी पळयत जाल्यार एक मनशाचे तांचे एका मनशाक थापट खावन सुद्दां कोणें रिएक्ट करूं ना. आनी एक एक मनशाक डायरेक्ट 25-25 जाण येवन तुमी मारपाक लागता, मागीर हें खंयची गोश्ट जाली? आमकां कितें जाय, इतलेंच जाय की हो टॅक्सीचो जो धंदो आसा, तुमी करा, आमीय करता. कस्टमराक जर आमचें बरें दिसता, he will buy our product.